सरकार कशा पद्दतीन गोंयकारांक फटयता हें आमी एक गेल्ल्या म्हयन्यान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जेन्ना गेल्ले तेन्ना एक्सपोज केल्लें की थंय टेम्पररी बेसिसाचेर कशें गोंयकारांक हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार फटयता. आतां आज सेम आमी दुसऱ्या ऑफिसान आयल्या ते म्हणटा तें गोवा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन लिमिटेड. आतां दीस इज अ कॉर्पोरेशन बट गोवा गव्हर्मेंटाचें अंडरटेकींग. आतां मुख्यमंत्र्याचो पयर स्टेटमेंट आहा की आपूण आतां इलेक्शना पयलीं परत 10,000 नोकऱ्यो दितलो म्हणटा. अरे पूण ज्या लोकांक तुमी नोकऱ्यो दिल्या आनी जे गोंयकार पळय सद्या नोकरेर आसा तांकां पयलीं रेगुलरायज करा आनी मागीर गोंयच्या जनतेक फटया. आज आमी हांगा आयिल्ले कित्याक 220 गोंयकार जे गेल्लीं 13 वर्सां 2013तल्यान तांचो रिक्रुटमेंट जाला ह्या डिपार्टमेंटान. 2006 रिक्रुटमेंट जाला. आज आमी 2026 पावले. 20 वर्सां जालीं ते बाबडे आतां टेम्पररीच म्हणून काम करता. आतां हे डिपार्टमेंटान फक्त 17 लोक परमनंट आसा. सारकें मरे 17 लोक आनी एक 2-2.5 वर्सांनी रिटायर जावपाचे. म्हळ्यार हाजो अर्थ आनी एक 2-2.5 वर्सांनी हे डिपार्टमेंट टोटल टेम्पररी स्टाफान चलोवपाचो. आतां हे सरकारान म्हाका दिसता दोळे उगडे करपाची गरज आसा. कित्याक आतां जेन्ना आमी एमडीक मेळ्ळे पयलीं म्हणल्यार ते एमडीक पळोवनूच म्हाका म्हजें अर्दें एग्रेशन देंवलें. बाब चंद्रास देसाय तो आसून उलयता आनी आपूण करता म्हणटा. आतां 4 वर्सां जेन्ना ताका विचारलें अरे बाबा 4 वर्सां तूं आतां एमडी म्हणून ह्या चेअरमॅनाचें काम करता. ह्या लोकांच्या मेहनतीक लागून तातूंत कांयशे सुपरवायझर आसा, कांयचे हेल्पर आसा, मार्केटींग ऑफिसर आसा जे आतां गोंयान गोंयकाराच्या म्हायतीक लागून हांव सांगता की गोंयान जवळ जवळ हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचे 1200 आउटलेट आसा. तातूंत 39 रूट आसात आनी हे 220 लोक हे 39 रूट आनी 1200 आउटलेट ऑल अक्रॉस गोवा सांबाळटात. आनी ह्या 1200 आउटलेटांतल्यान गोंयकार आज भाजी खावन आपल्या पोटाची वेवस्था करता. डेली सकाळीं सांजचे आमी जेवता पळय ते हांच्या मेहनतीक लागून. हे लोक मेहनत करता, रातीचे दीस करता. कित्याक हांचें काम रातचे फांतोडेर 2 चालू जाता. 2 ते सकाळीं 6-8 जायसर ते बाबडे मेहनत करता की आमकां सकाळची भाजी मेळची म्हणून, कडधान्य मेळचें म्हणून. सो ह्या लोकांच्या एफर्टाक लागून आज गोंयकार अन्न खावपाक पावता. सो ह्या लोकांचे रायट्स जाग्यार पडपाक जाय म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तुमचो तेंको हांकां आसपाक जाय. सरकाराक एक चेतावणी दिता की आज ते फियरलेसली भायर सरल्यात. पूण फियरलेसली भायर सरल्या म्हणून एकूय स्टाफाचेर 220 लोकांचेर कसलेच तुमी तांचेर एक्शन जावपाक जायना. जर तर एक सुद्दां स्टाफाचेर जर तर मेमो किंवा जर हांकां ट्रान्सफर कितेंय जर तर तुमी अन्याय करपाक लागले जाल्यार हांव येवन हांगा बसतलो न्हिदतलो आनी सगळे गोंयकार येवन हांगा बसतले. सो सरकाराक चेतावणी दिता हें हांचे जाग्यार घालपाक इज व्हेरी सिंपल बिकॉज दीस इज अ कॉर्पोरेशन which is headed by a MLA. So MLA can take a direct decision की बाबा as per the जग्गू वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया तो जजमेंट जो आसा त्या आधाराचेर तूं डिसिजन घेवन धाड मरे सरकाराक. सरकार जर तर करना जाल्यार आमी येवया रस्त्यार. पूण कॉर्पोरेशनाचेच वील ना हांकां परमनंट करपाचें. आमचे ऑल इंडिया नॅशनल ट्रेड युनियनाचे अध्यक्ष बाब अजय प्रभू गांवकरान हो विशय मुखार घेतिल्लो. हांव तांचे मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता की आज सामान्य गोंयकार जे बाबडे भिवून दीस काडटात. कित्याक आज परिस्थिती अशी जाल्या की कोणी जर तर उलोवपाक गेलो जाल्यार हें सरकार तांचेर एक्शन घेता, तांचेर कारवाय करता. ऑलमोस्ट 20 वर्सां हे बाबडे सफर जाल्यात. 20 वर्सां तांकां दामून दवरल्यात. तांकां परमनंट एम्प्लॉय केल्ले ना. आतां तांकां बाबड्यांक परमनंट नाशिल्ल्या कारणान तांकां मेडिकल बेनिफीट मेळना, तांकां लीव सारकी मेळना. समज जर तर तांकां फाल्यां लोन काडचें पडलें, जर तर घरान कोणाचें लग्न आसा किंवा कोणी दुयेंत पडलो जाल्यार लोन काडपाक जर बँकेन जर गेले जाल्यार तांचें लोन पास जायना बिकॉज दे आर टेम्पररी एम्प्लॉई. जेन्ना तांचें पे स्लीप पळयता एज टेम्पररी तांकां लोन मेळना. हो तांचेर अत्याचार न्ही. अरे आज आमी गोंयकार ह्या लोकांक लागून आसा आमी भाजी खावपाक पावता.
म्हाका दिसता हो विशय गंभीर आसा, हो खरो गोंयकारांचो विशय. म्हाका दिसता आज गोंय जे पळय आमी म्हणटा की गोंय वाचोवपाक जाय, गोंय धोक्यान आसा, हें गोंय वाचयात जाल्यार म्हाका दिसता खरें आमी गोंयच्या जनतेचेर न्याय दिवपाक पावतले. अशे विशय आमी घेत रावतले. सरकाराक हांव चेतावणी दिता, आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ह्या सरकाराक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 20 तारखेचो डेडलायन दिल्लो आसा. जर तर 20 तारखेक जर ते करना, कित्याक 5 दिसाचे गणपती म्हाका दिसता आमी 20 तारखेक पावयता, सो आमी कॉल दिल्लो. आज हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचे आमी सरकाराचे कान दोळे उगड करपाक सोदता की चवथी पयलीं तांचे करा. जर तर तुमी करना जाल्यार गोंयान अशे खुबशे डिपार्टमेंटां आसात ज्या डिपार्टमेंटांनी तुमी आजून गोंयकारांक परमनंट केल्ले ना, 10 वर्सां 20 वर्सां. सो ह्या चवथी मेरेन जर तर हे सरकार करना जाल्यार सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या भायर, सगळ्या कॉर्पोरेशनाच्या भायर आमी येवन हांगा स्ट्रायक करतले आनी आमचो जो न्याय, आमचो जो हक्क आसा हो आमी सरकारा कडेन वसूल करून काडटले. सो आमी PWDचे जे 2nd 3rd बॅच हांकां घेवन जो मुवमेंट केल्लो तेन्ना आमकां बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडल्यानूय अप्रोच केले की आमचे अशे प्रॉब्लेम आसा. तेन्ना आमकां दिश्टी पडलें की गोंयांत अशी कितलीशीं डिपार्टमेंटां आसात जे आमचो गोंयकार भुरगो आयज फाल्यां परमनंट जातलो म्हणून थंय काम करीत आसा आनी थोडे रिटायरमेंटाक पावले, पूण आजून ते टेम्पररीच उरल्या, कॉन्ट्रॅक्टाचेर उरल्या. खंय ना खंय आतां टायम येयला तेंचो आवाज घेवपाचो, तांकां तेंचो हक्क दिवपाचो. ते कितें भीक मागना, ते आपलो रायट मागता, हक्क मागता आनी ताका कायद्याक अनुसरून ताका हक्क दिवपाचो वील पॉवर जर सरकाराक ना जाल्यार सरकाराक जाय कित्याक? आमी पळयलें पावर डिपार्टमेंटाचें पळयलें, PWDचें पळयलें, आतां हॉर्टिकल्चर पळयता. आमी ते दीस आझाद मैदानाचेर तुमकां सांगलेलें तुमच्या मार्फत तुमच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटल हेडाक की तुमच्या डिपार्टमेंटान जर अशे कॉन्ट्रॅक्च्युअल टेम्पररी स्टेटस स्टाफ धरून तुमी एक्सप्लॉयट करता जाल्यार ते बंद करात आनी ताची फायल ऑलरेडी मूव करात तुमी म्हणून. म्हाका दिसता काही डिपार्टमेंट आजून करना. आतां आमी आयज हॉर्टिकल्चर मॅनेजींग डायरेक्टराक सांगपाक गेल्ले, हांव चंद्रहास देसाय एक बरो व्यक्तिमत्व, बरो ब्युरोक्रेट म्हणून वळखलो वता. ताणें अश्युरन्स दिला की आपूण बेगीच्या बेगीन ती फायल मूव करता म्हणून. आतां ते सरकाराचेर आसा बेगीच्या बेगीन ताचो हक्क दिवपाचो. जशेंच अमित बाबान सांगलें की तांकां बारीक बारीक गजाली झगडचे पडटा, म्हणजे तांकां मेडिकल बेनिफिट्स ना, लीव सारके ना, तांकां सादें लोन मेळना, म्हणजे शेवटी वयचें खंय. काही लोकांनी म्हाका सांगलें की रिटायर जावपाचें आसा. रातचे 1-2 सुमार उठून ते काम करता, म्हणजे अशें काम करता म्हणून प्रत्येक गांवांत, गोंयच्या गांवांत भाजी पावता. आनी तांकां जर आमी न्याय दिवंक पावले ना जाल्यार मागीर कितें करपाचें हांगासर? म्हाका दिसता 1200 आउटलेट सांबाळप नॉट अ जोक. फाटीं तांकां एग्रीकल्चर लिडरशीप अवॉर्ड मेळ्ळो. कोणाच्या कुस्तार मेळ्ळो तो? हे प्रत्येक कामगाराच्या कुस्तार तांकां अवॉर्ड मेळ्ळो. हे सगळ्यांचे हात त्या अवॉर्डाक आसा, कित्याक डेडिकेटेडली म्हणजे सामकें सिन्सियरली काम करतात. केन्नाच मिस अप्रोप्रिएशन जायना म्हणून आयज हो कॉर्पोरेशन जवळ जवळ 100 crore प्लस टर्न ओवर करपाक पावलो. म्हाका दिसता चेअरमॅन बाब प्रेमेन शेट तेणी एक खरें आपूण इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. 4 वर्सां जालीं, 4.5 वर्सां जालीं, आतां तरी मातसो कितें काम कर आनी हांकां रेगुलरायज कर. खरेंच भुरगीं सगळीं तुजें बरें मागतलीं. MDन आमकां एश्युरन्स दिला. MDन सांगलां आपूण चेअरमॅनाचो अप्रुवल घेता, पूण आमची खास करून चेअरमॅनाकूय विनंती आसा आनी फाटीं फुडें कसलें राजकारण पळोवं नाका आनी हे भुरग्यांक इथं रेग्युलरायज करून उडय, कित्याक तुमी पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग गव्हर्मेंट. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.